भिवू नाका. हांव तोच बार्देस तालुक्यात जल्मिल्लो गोंयचो स्वातंत्र्य सैनीक जाका पुर्तुगेजांनी 26 वर्सांचेरूच हाल हाल करून मारून उडयल्लो. तूच तो वीर बाळाराय मापारी आणि तू हांगा कितें करता? हय, हांवूच तो बाळाराय मापारी. हांव म्हज्या गोंयच्या मोगान आयला, गोंयच्या खबरेक आयला. गोंयची जनता कशी आसा, गोंय कशें आसा. गोंय तुमी जशे गोंयाक सोडून गेल्ले तशेंच गोंय आसा. गोंयान कांयच बदल जावना. गोंयची सगळी जनता बरी आसा. म्हणल्यार अजुनूय तुमी पुर्तुगेज राजवटीनूच आसा? तुमी अजून पारतंत्र्यानूच आसा? ना ना ना, आमी पारतंत्र्यांतल्यान 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसाक मुक्त जाल्ले. आमी पोर्तुगीजांक धांवडल्यार बरीच वर्सां जाली. म्हणल्यार आता गोंयचे लोकूच गोंयचे राज्य करता आसतले न्ही? हय, गोंयचे लोक गोंयचेर राज्य चलयतात. गोंय मुक्त जाल्यार 64 वर्सां जालीं. आता दर एक गोंयकाराक आपलो बराबर हक्क मेळटा आसतलो न्ही? मुक्त गोंयान चोरयो, खूनमाऱ्यो सगळें बंद जालें आसतलें न्ही? जशें तुमी येवजिता तशें गोंयान कांयच जावना. हांव गेल्यार खूब वर्सां जालीं. गोंयचे मंत्री कशे आसा, ते कशें राज्य चलयता सांग सांग म्हाका. गोंयान भ्रष्टाचार, चोरी करप चालू आसा. गोंयचे मंत्री अधिकारी तेंच्यांनी इतलो पयसो एकठांय केला की तांच्यो 60 पिढयो बसून खावपाक शकतलो. तर तुमी कितें करता? तुमी तरणाटे कितें करतात? कांय तरणाटे शिक्षण घेतात, कांय तरणाटे नोकरे खातीर वण वण भोंवतात. जे तरणाटे बेकार आसात ते इंस्टाग्रामाचेर रील्स पळयतात. आमी शूरवीरांच्या बलिदानाचो कांयच फायदो जालो ना. तुमी तरणाट्या भितर देशभक्तीची गोष्टूच ना. तशें जाल्यार देशभक्ती म्हणल्यार कितें? आमी दर 19 डिसेंबराक शाळेंनी, कार्यालयांनी 19 डिसेंबर मोठ्या दबाजान मनयतात. भारत माता की जय, जय गोंय अशे घोशणा मोठमोठ्यान दितात. हाका तुमी देशभक्ती म्हणटात? फक्त 19 डिसेंबराक 26 जानेवारीक मोठ्या मोठ्यान घोशणा दिवप देशभक्ती न्ही. जो मनीस गोंयच्या वा गोंयच्या लोकांच्या उदरगती खातीर वावुरता तोच खरो गोंय मोगी. तशें जाल्यार देशभक्ती, देशप्रेमी म्हणल्यार कितें? जो मनीस गोंयच्या लोकां खातीर आनी गोंयच्या जनते खातीर वावुरता ताकाच खरो देशप्रेमी म्हणटात. तशें जाल्यार तुमी म्हाका तुमच्या भशेन हातीन आर्मां घेवन झगडपाक सांगतात? पुर्तुगेजाची आनी आमची आचार विचारांची झगडी आशिल्ली. जेन्ना पुर्तुगेजांनी आमचे विचार नाकारले तेन्नाच आमी हातान आर्मां घेवन पुर्तुगेजा कडेन लढले. आमी भ्रष्टाचारा आड आवाज उठयतले. जागे जायात गोंयकारांनो, जागे जायात. आमचो इन्कम टॅक्साचो, GSTचो पयसो कोणाच्या बोल्सान वयतला हें पळयतले आनी हाचो हिशोब घेतले. हालींच आरपोरा हांगा बर्च क्लबाक 25 जाणांचो जीव गेलो. हाका भ्रष्टाचाराचो वास येता. हालींच कांय लोक पयशे दिवन आपली नोकरी मेळयतात. जे नोकरेक योग्य आसता तांकां नोकरीच मेळना. तुमी ह्या भ्रष्टाचार जसा विशयांचेर आवाज उखलपाक भिता? जेन्ना पुर्तुगीजांनी आमकां हाल हाल करून मारून उडयले आमी तांकां कुसकूट सुद्दां भिवनाशिल्ले. आज गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आसा. भ्रष्टाचार, चोरयो, खूनमाऱ्यो ह्या विशयांचेर आवाज उठोवपाची गरज आसा. तरणाट्यांनी जागे जायात जाल्यार गोंयची आनी गोंयच्या लोकांची उदरगत जातली. दिका दिका दी बल्लानाथ माय भुंयेचो आयला साद. सपना गाडून दुस्मानाची मुक्तायेचो ध्यास मदाट. उठ तरणाट्या जागयरात, उठ तरणाट्या जागयरात. भूंय आमची भोवमोलाची, सर येवची ना सर्गाची. पेटय दिवली जागृतायेची, तटला दुस्मान करूंगात. उठ तरणाट्या जागयरात, उठ तरणाट्या जागयरात.